नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. सगळ्यांक बरी सकाळ आवडटा आनी हांव दिप्ती काकोडकर. आवाज गोंयचो बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां. पयलीं पळयाच्यो मुखेल खबरो. न्हयबाग पेडण्यां रेवेच्या वेवसायांतल्यान फारपेट. दोगा कामगार गंभीर जखमी. उपचारा खातीर केल्या जीएमसीत भरती. आडवेळ्या पावसाक लागून साश्टीच्या पारंपरीक वेवसायाक बसलो फटको. शेतकार, नुस्तेकार तशेंच पर्यटन वेवसायांत आशिल्ल्यांचेर आयला आर्थीक संकश्ट. बोरी पुलाच्या दुरुस्तेच्या कामाक लागून पुलावेल्यान अवजड वाहनांची येरादारी केल्या बंद. 2 नोव्हेंबरा उपरांत अवजड वाहनांच्या येरादारी खातीर पूल उक्तो जावपाची आसा शक्यताय. सुत्रांची म्हायती. फातोर्डे जिल्लो हॉस्पिटला लागसार जाल्ले हिट अँड रन अपघातात एकल्याक मरण. फातोर्डा पुलिशेन अनवळखे आड गुन्यांव केला नोंद. फुडलो तपास सुरू. खोर्जुव्यां फेरी धक्क्यावेल्यान जीप थेट पावली न्हंयेत. गाडयेंतले प्रवाशी सुरक्षीत. गुगल मॅपान केलो घात, सांगतात जिपीतले पर्यटक. मात जिपीत सापडल्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो. आनी 20% दरवाढ केल्या ती फक्त उद्देगांक, सर्वसामान्य लोकांक न्ही, मंत्री सुदीन ढवळीकर यांचें स्पश्टीकरण. लायटीचो कशाय कसो वापर करप्यांक फारीक करचे पडटले म्हणून सुदीनच उलयल्लो, आतां म्हणटात तो नॉयज. आता खबरो विस्तारात. फातोड्डें जिल्लो हॉस्पिटला लागसार जाल्ल्या हिट अँड रन अपघातांत एकल्याक मरण आयलें. वेर्णा रावपी 48 वर्साचो प्रवीण सावंत अशें मरण आयिल्ल्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण आयतारा उसरा राती हो अपघात जालो. हे विशीं फातोड्डा पुलिशेन अनवळखे आड गुन्यांव नोंद केला. पुलिशेचो फुडलो तपास सुरू आसा. काल राती डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन मेन रस्तो जो आसा ताजेर एक हिट एंड रन केस जाली आनी हातूंत भितर एकट्याक आपलो जीव वगडावचो पडलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे हो दादलो आपल्या घरा वतालो. ताजें नांव आसा प्रवीण सावंत. हाका वर्सां 48 आनी हो सेनावली वेर्णा हांगा रावपी. तो आपल्या घर वतालो. घर वतना वाटेर ताजें कितें तरी पडलें पूण तो तें काडपा वतना फाटल्यान जी एक ग्रिनीश कार येताली ते कारीन ताका जोरदार धपको दिलो. हो धपको इतलो पावरफूल आशिल्लो की तो एक 100 मिटर सुमार उसळून पडलो आनी तो आक्ताक मेलो. थंयच्यान I विटनसान ही घडणूक आमकां सांगली फोनाचेर आनीक ताजे म्हणण्या प्रमाणे तो जी गाडी आशिल्ली ती खूब फास्ट येताली, 100च्या वयर स्पिडीर आशिल्ली आनी ताजो आपलो कंट्रोल जालो ना. तो मोकलो आनी डायरेक्ट थंयच्यान पळून गेलो. ताजे नंतर जो मनशान हे इन्सिडंट पळयलो ताणें एक 100 नंबराचेर कॉल केलो आनी सांगलें की अशी अशी घडणूक जाल्ली आसा. ताजे नंतर फातोड्डा पुलीस थंय पावले, 108 पावली पूण तो मनीस ताणें मनशाक तांणी डेड डिक्लेअर केलो. आतां फातोड्डा पुलीस ह्या प्रकरणाचो इन्वेस्टिगेशन करतात. सद्या पुलिसांनी अननोनाचेर हो गुन्हो नोंद केल्लो आसा. तो IPC section 279, 304A IPC आनीक 134A into bracket B आनीक मोटर व्हेकल एक्ट हाजे अंडर हो गुन्हो नोंद केल्लो आसा. पुलीस ह्या दिसांक म्हणटात की आमी पेट्रोलिंग वाडयलां, नायट पेट्रोलिंग करतात, पूण अशें दिसता की हे इन्सिडंट्साचे फाटल्यान की पेट्रोलिंग म्हणटा तें खंयच जायना. मेन हायवेचेर सुद्दां जायना, कारण जरी तो हायवेन सुद्दां गेलो जाल्यार ताका हे वाटे भितर 3 पुलीस स्टेशन लागतात. एक म्हणजे फातोड्डा, ताजे नंतर मायणा कुडतरी आनी मागीर वेर्णा. पूण खंयच ताका पुलिसांनी कोणेच ताका धरपाक शकले नात, कारण मेन म्हणजे जाणें पुलिसांक कळयलें ह्या एक्सिडंटा बद्दल तो डायरेक्ट 100चेर गेल्लो, म्हणजे हेडक्वॉर्टर्साक, आनी थंयच्यान तांच्या सगळे पुलिसांक इन्फॉर्मेशन वचपाक जाय आशिल्लें, पूण अजून पर्यंत ताका ट्रेस करपाक जालें ना. दुसरी पुलिसां मुखार ताका धरपाची म्हणजे एक डिफिकल्टी येता ती म्हणजे CCTV footages. ह्या रोडा भितर 2 आस्थापनाय आसात, तांची CCTV आसा खरी, पूण तांणी CCTV रस्त्या सायडी केले नासतना आपले सायडीक केल्या. कारण हाजें कारण म्हणजे पुलीस येवन येवन परते परते मागत आनीक वेगवेगळे इन्सिडंट जाता, ताका लागून हेल्प करपाक लागून ह्यो आपले सायडीक मारून दवरल्यो आसा आनी हाका लागून पुलिसांक आतां मुखार आनी अशें CCTV collect करीत वचचें पडटलें आनी ताजे नंतर हाजो तपास लागतले. पूण सद्या म्हायती मेळटा प्रमाणे अननोनाचेर फातोड्डा पुलिसांनी हाजो गुन्हो नोंद केला आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग प्रभू मलकणेकार. खोर्जुव्या फेरी धक्क्यावेल्यान जीप थेट न्हंयेत पावपाची घडणूक घडली. सोमारा फांतोडेर 2.5 वरांचेर ही घडणूक घडली. ह्या गाडयेंत आशिल्ल्या प्रवाशांक सुदैवान कसलीच दुखापत जावंक ना. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून जीप उदकांतल्यान भायर काडली. ह्या गाडयेंत सोऱ्याच्यो बाटल्यो तशेंच हेर कांय वस्तू सापडल्यात. गुगल मॅपाचो अंदाज चुकिल्ल्यान ही घडणूक घडली अशी म्हायती मेळ्ळ्या. ये क्या है? ये क्या है? दिखाओ ना क्या है ये। क्या है? नहीं, मैं तुझको पूछ सूंघो, रहा हूँ। फूको इसको, बताओ क्या है ये। तुमको मैं क्यों पूछा? वन सेकंड, तुम बताओ ना, ये पूरा जो तमाशा किया ये क्या है? ये तमाशा नहीं किया, तुझको पूछा है। आमकां एक कॉल आयिल्लो की पणजेच्या धक्याचेर कार भितर पडल्या म्हणून. सो आमी तुरंत टर्नआउट केलो. टर्नआउट करतकूच आमी हांगा येवन पळयता जाल्यार हांगा लोकल आशिल्ले, पुलीस आशिल्ले. सो आमी पयलीं आयडेंटिफाय केली आनी ते आयडेंटिफाय करपाक आमचे लोकल आशिल्ले, एक अमन, एक निलेश आनी एक योगेश. हे दोग जाण भुरगे आसले, तेंच्यांनी आमकां हेल्प केली थंय आयडेंटिफाय करपाक. आमी तांकां सांगलें, आमी आयडेंटिफाय करता, क्रेन यूज करची पडटली. सो ह्या वजेन आमकां क्रेन यूज करची पडली ना. आमी जी आमची फोन आमी ते तो वायर घालून ह्या भुरग्यांनी भितर वचोन ते घातले आनी टो गेली गाडी. सुरक्षीत टो करपाक करून आयली. कांय डॅमेज जावना. डॅमेज तिचो फक्त फुडलो गार्ड एक डॅमेज जाला आनी एज युजल गाडी उदकान गेला म्हणून ती तेजी ती डॅमेज जाली आसली. सो हितून चौग जाण आशिल्ले, एक अमरदीप सिंग म्हणून, किरणदीप कौर आनी नितीन सूत म्हणून. सगळे सेफ आसा, कांयच हानी जावना आनी कांय सांगना. चार चार जाण आसले, एकट्याचें नांव म्हाका मेळोंक ना. आमी इन्वेस्टिगेशन करता आसतना आमकां कळून येयलें की ते हें फॉलो करताले, गुगल लोकेशन. सो तो लोकेशनाचेर ते भितर वडे गेले. सो हांव एक तुमच्या मार्फत नाल्यार लोकांकूय एक आव्हान करता की तेंच्यांनी पंचायतीक जावं गोवोरमेंटाक सांगून हांगा एक स्पीड ब्रेकर घालपाचो, स्पीड ब्रेकर घालपाचो. बॅरिकेड. नाजाल्यार हांगा तरी गेट तरी एक घालून दवरपाचो, जेणे करून नेक्स्ट टायम असो इशू जावचो ना. So there's no barricade, there's no warning sign, so my car just went in. What time it went inside? 2:30 in the night. 2:30 in the night. How you Not came a here? crane, no warning sign, no barricade, and Google Maps is nothing here. Okay. But there are some beer bottles also inside. वर उदकान पडलेली आनी कोण तरी मोयड्या रावता म्हणटा, पूण भायलो तो. पूण आमी ताका आमच्या हांगासरले खोर्जुंवें आमी हेल्प केलो काडपाक, कित्याक आमकां वायट दिसलें, कित्याक कोणूय तो कोणायची जावं. पूण हितून बियरीय आसा. तो म्हणटा लोकेशनार आपूण येयला. म्हाका दिसता तो तायट आसलो. आनी आल्दोनान तरी सगळे भायलेच येवन पडटात, आमचो आल्दोनकार कोणूच पडना. हेच जर गोंयकारांच्या गाडयेन बियरी आसले जाल्यार तांकां जेलीन व्हरता आनी कितें कितें पुलीस नाटकां करता. की आतां हेजेर एक्शन पयलीं घेवंक जाय पुलिसांनी. गाडी पडला म्हणून हेजेर आतां एक्शन घेवपाची गरज आसा. 20% दरवाढ केल्या ती फक्त उद्देगांक, सर्वसामान्य लोकांक न्ही. आपल्या स्टेटमेंटाचो चुकीचो अर्थ काडलो म्हणून वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार सांगता. आपल्या 20% दरवाढीच्या स्टेटमेंटा उपरांत गोंयभर बोवाळ पडल्या उपरांत मंत्र्याक स्पश्टीकरण दिवचें पडलें. पळयात पुराय बातमी. ज्याच्या 5 ते सकाळी 9 मेरेन विजेचो गैरवापर करप्यांक वा लायटीचो कशाय कसो वापर करप्यांक अतिरिक्त 20% कर भरचो पडटलो म्हूण वीज मंत्री सुदिन ढवळीकारान शुक्रारा सांगिल्लें. आतां ताच्या स्टेटमेंटा वयल्यान बोवाळ पडल्या उपरांत आपणें तशें उलोवंकूच ना म्हणून मंत्री सुदिन सांगता. टायम ऑफ डे ही खूब पोरणी येवजण आसा. सद्याक उद्देगां खातीर ही येवजण लागू केल्या. आपणें सर्वसामान्य लोकांक 20% अतिरिक्त भार सोंसचो पडटलो अशें खंयच म्हणूंक ना. आपल्या स्टेटमेंटाचो चुकीचो अर्थ काडला म्हणून वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार सांगता. डे बाय डे डिस्कावंटूय चालू जाला. डिस्कावंट म्हणल्यार? ही लायट लोक कमीत कमी सकाळी 9 ते 5 पर्यंत, ते प्रपोजल ऑलरेडी केलें, 5 पर्यंत कमीत कमी वापरता ताका 20% डिस्कावंट दिता. लायटीचे? खंयचे 9 ते रातचे? 9 ते 5. सकाळचे तांकां 20% पर्यंत रिबेट मेळटा. त्या शिवाय जे लोक रातचे लायट वेस्ट करता आनी कित्याक कितें वापरता, दिवे तशेच दवरता वता, तांकां बिटवीन इवनींग 5 टू सकाळचे पर्यंत 20% एक्स्ट्रा. पूण सर, म्हाका सगळे लोक रातचेच घरा आसता पळय, तेंची चड युजेस रातचीच जाता. मागीर दिसांनी कशें कितें? मेळत तशी लायट वापरता म्हणून गेला, तातूंत भरपूर फायदो आसा. 20% डिस्कावंट जो आसा पळय तो एकदम भरपूर. पूण ना, पण आता ह्या दिसांनी, ह्या दिसांनी यूज आता ह्या दिसांनी गरमी जातली तेन्ना एसी AC चालू उरतली. मागीर कितें करप तर? तातूंत तुमचें लक्ष येवना, कमीत कमी जे वापरता जो चलता एसी बी सगळें जाता. मातशें तुमी स्टडी करा, विचार केले, खूब विचार करून 2 वर्सां हांवें एक्चुअली सिस्टमॅटीक विचार केला आनी त्या नंतर हें सगळें अप्रुवल घातलें. पूण लोकांगेर बा कोणागेर हें बा कांयच ना, तांकां डिस्कावंट कशें? तुजे इतले प्रश्न आसा पळय, ताजे पयलीं तूं कंप्लीट स्टडी कर. हांवें 20% स्मार्ट मिटर चालू जातकीच तांचें हें आसा, पूण ताचेर स्टडी करपाक जाय म्हणून सांगला तुका हांवें. हांवें हय काड विडियो आनी पळय, ताचेर स्टडी करपाक जाय आनी तुमी स्टडी करा म्हणून सांगलां हांवें तुमकां. तुमी स्टडी करा म्हणून सांगलां. आनी स्मार्ट मिटर आमचे डिसेंबराच्यान चालू जातले म्हणून सांगलां. केन्ना कंप्लीट स्मार्ट जाता? मिटराचे मागीर विचारलं आसा तुका. ना, ना, ना. पयलीं आमी हय, तुमकां स्मार्ट मिटराच्या इलेक्ट्रिसिटी बिल्साचेर विचारलें. स्मार्ट मिटरा So, वयल्यान आयला तूं, खंय तरी गडबड करपाक सोदता. ना, आजूय गडबड परत ना. गडबड करपाक सोदता. सो नाका आशिल्ले प्रश्न विचारनाका. हांवें सगळी क्लॅरिफिकेशन तुमकां दिल्ल्या. तूं नाका. सगळे आशिल्ले, सगळे आशिल्ले म्हाकाय खबर आसा आनी हांव कितें उलयना तेंय म्हाका खबर आसा. सर्वसामान्य लोकांक 20% दरवाडीचो शॉक दिवपाचो निर्णय एका सप्तका भितर फाटीं घेयना जाल्यार गोंयभर आशिल्ल्या वीज खात्याच्या ऑफिसांनी वचून आमी बोवाळ घालतले म्हूण काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान शिटकावणी दिल्या. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान केल्ल्या 20% वीज दर वाडीच्या स्टेटमेंटाच्या फाटभुंयेर काँग्रेस आनी आम आदमी पार्टीच्या फुडाऱ्यांनी वीज खात्याच्या मुख्य अभियंत्याक घेराव घालून जाब विचारलो. जे ढवळीकरान स्टेटमेंट केलो की तुमकां जी इलेक्ट्रिसिटी तुमी कंज्यूम पळय करतले एक्स्ट्रा, ताजेर आमी 20% लायतले, ते कंज्यूम करता तो meter only smart meter can show. So this shows that the smart meter which is yet to come, which is in back door, is a तलवार ऑन गोंयकार्स हेड. आमी कशाच पद्दतीन हे 20% hike for domestic consumption जावपाक दिवचे ना. ताणें आमकां एश्योरन्स दिला की सांजचे म्हणल्यार आपूण काडटा. आमी तरी मुखार वचून एक आठवड्याचो ताका टायम दिता. जर तर एका आठवड्यान जर तर ते येना जाल्यार म्हाका दिसता गोंयभर प्रत्येक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट ऑफिसान आमकां थंय आज वचून बोवाळ घालून प्रत्येक गोंयकाराक जागृत करचें पडटलें. गोंयकारांक आमचे लायटीचे बील खूब वाडपाचें आसा आनी ताचें कारण म्हळ्यार एक तर government is spending 500 crores plus सगळ्याचे नवे मिटर घालपाक. 7.5 लाख गोंयभर नवे मिटर घालपाची हो एक प्रोजेक्ट काडिल्लो आसा आनी तो एका कंपनीक वचपाचो आसा. तो कंपनीचो मालक कोण, त्या कंपनीच्या मालका कडेन ह्या मिनिस्टराचें रिलेशन कितें तें आमकां खबर ना. तें मिडियान विचारचें आनी गोंयकारांनी विचारचें. सो हो एक पयली कॉस्ट आसा 500 कोटी. आनी तो कॉस्ट जशें आतां कोणूय आपली लायटीची बिलां उगडून पळयात तुमी, जे कन्जम्पशन केलां ताजें 1000 रुपया बील आसतलें, पूण तातूंत मागीर कसले कसले चार्ज घालून पळय आनीक 800 रुपया, 1000 रुपया एड जाता न्ही. तातूंत हो स्मार्ट मिटर सरचार्ज म्हूण तुमकां तुमचेर घालपाचें आसा, हे जे 500 कोटी हे घेतल्या ते, कळ्ळें न्ही? So that is the first problem. Secondly, व्हडलो प्रॉब्लम म्हळ्यार जे हे जे नवे मिटर घालपाचे आसा ते डिसेंबरांच्यान, those are called smart meters. हातूंच्यान time of day tariff billing जातलें. टायम ऑफ डे म्हळ्यार 24 वरां will be divided into three slabs. एक म्हळ्यार सकाळचे 9 ते सांजचे 5, दुसरो म्हळ्यार सांजचे 5 ते रातचे 1 पर्यंत आनी तिसरो म्हळ्यार सांजचो रातचो 1 ते सकाळचे 9 पर्यंत, इन these three slabs. आनी ह्या तिनूय स्लॅबाक वेगळ्यो वेगळ्यो रेटी आसतल्यो. आनी जशें आमी काल प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलां, ज्या वेळार सामान्य मनीस सगळ्यांत चड कन्जम्पशन करता त्या वेळार रेट सगळ्यांक हाय. So not only has the electricity department and Bharatiya Janata Party government of Goa increase the rates, म्हणजे जी टॅरिफ आसता पळय न्ही, युनिट पर रेट कितें, पर युनिट रेट आसता ती ती वाडयल्याच, पूण ताज्या वयर 20% एक्स्ट्रा चार्ज करतले during the time where you consume the most. So आमी हे सगळे फायंड आवट करपाक गेल्ले आनी डिपार्टमेंट आमकां सांगतात की एक्च्युअली तुमचें बील कमी जातलें म्हणटा. We have no reason to believe this. Bureau report, Gomantak TV. म्हजें घर येवजण फक्त भायल्या लोकां खातीर आसा. हे येवजणेचो गोंयकारांक कसलोच फायदो ना असो सणसणीत आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केला. पणजे जाल्ल्या पत्रकार परिशदेत विजय उलयलो. सरकार म्हजें घर येवजणेचें दिसान दीस प्रदर्शन करता, पूण म्हजें घर येवजण ही फकत भायल्या लोकां खातीरूच आसा. हाचो गोंयकारांक कसलोच फायदो ना असो आरोप गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान केला. तशेंच सर्गेस्त मंत्री रवी नायकान गोंयच्या शेतकारां खातीर जायत्यो पॉलिसी हाडल्यात. फाटले 4 दीस सेगीत पडपी आडवेळ्या पावसाक लागून शेतकारांचें जाल्लें लुकसाण भरपाय म्हूण म्हजें शेत येवजण हाडल्यारूच मंत्री रवी नायकाच्या आत्म्याक शांती मेळटली अशें विजयाचें म्हणणें. तशेंच गोवा फॉरवर्ड, आप, आरजीपी आनी काँग्रेसीन म्हजें घर येवजणेक विरोध केल्लो. तांकां कितें तें शिकोवचें पडटलें अशें विधान मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हजें घर येवजणेच्या शुभारंभा वेळार केल्लें. हे विशीं कागाळ करपा खातीर आतां आमदार विजय सरदेसाय आनी विरेश बोरकार राज्यपालाक वचून मेळटले. मुख्यमंत्री वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक म्हजे घराचे प्रोग्रामाक सगळ्या कडेन ते फॉर्म वांटपाक भोंवता आनी चड करून जे लोक बेनिफिशरीज आसात, जे बिगर गोमंतकी आहात, म्हळ्यार गोंयकार न्ही, तांकां सांगता, एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर, म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां, तुमचे रेगुलरायझेशन जावंक कोण सोदनासलो, तुमचेर कॉंत्र कोण आशिल्ले? रेव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता. ही नांवां घेवप म्हणल्यार कितें? बेसिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक, म्हणल्यार जे नॉन गोवन आसा, तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता. कित्याचेर इन्सायट करता तो? On our stand, the MLA stand in the Legislative Assembly, जंय आमकां प्रिविलेज आहा. आमकां प्रिविलेज आसता, थंय आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता. ही लोकशाय. तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना. फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा, हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार. So basically this is a instigation of violence against the opposition. आनी हांव ह्या नव्या गव्हर्नराक अजून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणा खातीर वचचें पडटलें ताजे म्हऱ्यान, कित्याक हें सारकें न्ही. This is a clear cut message that is trying to say, not only creating a vote bank but is instigating that vote bank against the opposition. अशें जावंकूच शकना. गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं. पावस खंयचो ऑक्टोबरान, एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकुकूच नाशिल्लो. जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात, तर सगळीं शेतां पडल्यात थंय. सगळ्या शेतकऱ्यांक लॉस जाल्लें आहा. आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना. रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो. आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हण ती एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हण ताणें दाखोवप. Bureau report, Gomantak TV. Naibag Pedne रेवेच्या वेवसायात जाल्ल्या वादांतल्यान फारपेट जालो. ह्या फारपेटीत रमेश पासवान आनी लालबहादूर गोंड हे दोग कामगार गंभीर जखमी जाले. एकाच्या हातांतल्यान तर दुसऱ्याच्या मानेंतल्यान गुळी आरपार गेली. दोनूय जखमी कामगारांचेर सध्या जीएमसीत उपचार सुरू आसात. हे घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. फाटल्या 4 दिसांच्यान पडपी आडवेळ्या पावसाक लागून गोंयांत शेतकारांचें व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालां. लुवणे खातीर तयार जाल्ल्या भाताचें पीक पावसाक लागून नाशाडी जाली. इतलेंच न्हय जाल्यार शेत आडवें जावन भाताक कोंब फुटल्यात. हाता तोंडा कडेन आयिल्ल्या पिकांचें लुकसाण जाल्ल्यान शेतकारांनी हुस्को उक्तायला. देखून सरकारान कितें तरी लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. फाटले 4 दीस सेगीत पडपी आडवेळ्या पावसाक लागून शेतकारांक फटको बसला. साश्टी वाठारांतल्या शेतकारांच्या शेतांनी मोठ्या प्रमाणात पावसाचें उदक सांठोवन उरिल्ल्यान पिकावळींची नाशाडी जाल्या. देखून सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी शेतकारांनी केल्या. पयलीं आसतालें नोव्हेंबर टायम, म्हणल्यार ऑक्टोबर नोव्हेंबर टायम म्हणटा तो निवपाचो, शेत निवपाचो, हें आमगेलें खरीफ शेत निवपाचो. पूण आतां गेल्ले एक 10 दीस सुमार जाले ते असो भयंकर पावस पडपाक लागलो की शेतां जी कोणाली स्टँडींग आहा ती आड पडपाक लागल्या आनीक तांकां कोंब येवपाक लागला. जेणे कोणी पळय पावसाचे स्टार्ट जावचे पयलीं कोणी निवल्ली तांकां सुकोवपाकूय मेळना, तेंगेले हेंकां कोंब येवपाक लागला, कित्याक तांकां सुकोवपाकूय मेळना आनी ताका वारें करपाकूय मेळना. आनी जी स्टँडींग आहा ती कट करपाक मेळना, कित्याक शेतांनी उदक भरलेलें आसा. हार्वेस्टर जे पळय कोणाचे सर्वीस प्रोवायडर कोण आहा तांकांय काम ना, कित्याक तांकां मशीन चलोवपाक मेळना. मशीन चलयता एक अर्दे वर सुमार वत दिसता, दीसभर पावस पडटा, सो मशीन स्टार्टूय मारून फायदो ना. आनी तें स्टार्ट मारलें जाल्यार तें शेतां उदक भरोन तें मशीन रोमता. आनी दुसरें म्हणल्यार उदका लागलें जाल्यार उदक भितर सरलें जाल्यार परत तेगे हार्वेस्टिंगूय सारकी जायना. सो ही सगळी जी हें जाल्ली आहा तेजेर ओवरऑल सगळ्याक लॉस जाल्लो आहा. सगळें वचून सगळें गेलां, आड पडलां, उदक भरलो आहा. हाल थिंग रोव येतलो. आनी पयलीं फावटी कोणें हार्वेस्टर लायन केलो पळय, ते लोकांनी हें हार्वेस्ट केलो पळय, तेंगे सगळें भाता रोव आयला. आतां आमचो एमएलएन बी आयकला राय बाय सगल्या रोव आयल्या ते भात कोंत येना, तें गोरवां पासून खावपा ना, त्या कोंब येतलो. आतां हें आड पडला आनी गॅरंटी ना. आनी मातशी वाड जाल्यार ओके, ना जाल्यार आख्खो हांव 100% लॉस. आतां 90% हें स्वच्छ उदक भरलो आहा. आनी आमकां गव्हर्मेंटान जाता तितू आतां आमगे एमएलए उलयले ते भशेन जाता तितू कॉम्पन्सेशन दिवचें. सांखळे मायणान हवेले वाठारांत लुवणे खातीर तयार जाल्ली शेतां पावसा खातीर आडवी पडिल्ल्यान भातांक कोंब फुटल्यात. इतलें न्हय जाल्यार उबी आशिल्ल्या कणसांक लेगीत कोंब फुटल्यात. हाका लागून शेतकारांचेर आतां दुखाचे दोंगर कोसळ्ळा. लुकसाण जाल्ल्या शेतांची सांखळेचो सहाय्यक शेतकी अधिकारी पंकज पोकळेन पळोवणी केली. शेतकरी आधार निधी येवजणे अंतर्गत ह्या शेतकऱ्यांक मजत करतले अशें आस्वासन ताणें दिलें. आनी आत्तां प्लॅडी प्लांटेशन केल्या नंतर हार्वेस्टिंगाची आमची तयारी केल्ली आमी. As a farmer producer company म्हणून आमी हार्वेस्टर हाडून आमचे सगळे रेडी आसले. आतां तें काम आमी दिवाळी जाल्या नंतर लगेच करप सुरू करप अशांतलो आमचो विशय आसलो. आनी तें करतना आमकां एक जाणवलें की जो दिवाळी नंतर जो पावस सुरू जालो त्या पावसान ही जी आमची हें जाली म्हणजे सुरवात जाली ती अजून पर्यंत आमचो पावस न थारल्या कारणान उदक भरलें, उदक आडवें पडलें भात तें कोमेलें. आनी दुसरी गोश्ट म्हत्वाची खंयची तर जें उबें भात आसलें तें भात मॅच्युअर जाल्ल्या कारणान पावस कंटिन्यू पडलो आनी कंटिन्यू पडल्या नंतर कंटिन्यू पडल्या नंतर ताका अशे पद्दतीचे कोंब येयले. म्हणजे आतां तें हार्वेस्टींग करपाची बी सुद्दां परिस्थिती ना, जेणे करून आमकां 100% लुकसाण आयचे घडयेक जाल्लें आसा. आमी हें शेत लागवडीक हाडपाचो प्रयत्न करून लागवड करून हाडलेले आनी त्या प्रमाणे आमकां बरें बरें पिकलेले. पण आयज गेले 5-6 दीस पावस जो पडटा त्या हिसपा भायर पावसान आमची कंप्लिटली लुकसाण जाल्ली आसा. म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री आनी जनरल ऑफिसर हेंच्यांनी जे आतां आपल्या आतांच आमी एक हेजेर हें केल्या उपरांत काल सीएमाक सांगल्या उपरांत सीएमान रोखडेच जनरल ऑफिसरांक धाडून हांगा सर्वे जाल्ली आसा. पण सीएमा कडेन म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा की आमचे जे कितें लॉस हे जाल्ले आसा तेन्ना बेगीनच्या बेगीन आमची कितें ही लुकसाणी जाल्या ती मेळोवन दिवची. नमस्कार, म्हाजें नांव पंकज पोकळे. हांव सहाय्यक कृशी अधिकारी म्हणून सांखळे हांगा काम करता. आनी आयज तुमी पळयता मायणा ह्या वाठारान सगळ्या शेतकऱ्यांचे भात जे लायिल्ले 2 लाख स्क्वेअर मिटर हेतीन हे सगळें नुकसाण जाल्लें आसा. तेंचे हे भात आडवे पडोन तेका कोंब येयल्ले आसा आनी तेजो आतां कांयच उपयोग ना, हार्वेस्टींग करून सुद्दां कांयच तेजो यूज ना. सो आमी हांगा under the instruction of honourable CM आनी आमचे जे डायरेक्टर आहा तेंचे इन्स्ट्रक्शनाच्या अंडर आमी हांगा सर्वे करूंक येयल्ले आसा. आनी हांगा सर्वे करून तांकां आमी शेतकरी आधार निधी म्हणून एक government of Goa department of agriculture scheme आसा, जी शेतकऱ्यांक एक आधार कसो नुकसाण जाल्यार नैसर्गीक आपत्तींतल्यान नुकसान जाल्यार तांकां दिता. सो आमी हांगा ही शेतकऱ्यांक फॉर्मां दिल्ली आसा आनी ताका कृषी कार्ड एबस्ट्रेक्ट किंवा 114 फॉर्म लावन ही फॉर्मां आमच्या ऑफिसान सबमीट केल्या उपरांत आमी तांकां नुकसान भरपाई सर्वे करून तांकां दितले. Bureau report, Gomantak TV. अवैध वेपार परवानो नासतना सुरू आशिल्ली दुकानां मुरगांव पालिकेन सील केली. फाटल्या 2.5 वर्सांच्यान संबंदीत दुकान धनयांनी थकबाकी भरूंक नाशिल्ल्यान पालिकेन ही कारवाय केली. आतां सुमार 200 प्रलंबीत परवान्यांचो शुल्क भरचो. संबंदीत दुकान धनयांक नोटिशी धाडून 7 दिसांची मुजत दिल्या, नाजाल्यार दुकानां सील करतले अशी शिटकावणी पालिकेन दिली. आमच्या आतां आमी 2.5 वर्सां जाली आमी लोकांक पयलींच आव्हान केल्लें बाबा कोणी तर ट्रेड लायसन बीन कोणी करूंक ना आनी तो धंदो करता तेंच्यांनी येवन ट्रेड लायसनां आपणाचें कितें आहा तें करपाचें आनी लायसन एक्टिवेट करपाचें. पूण खूब जाणां आमी सांगलें, थोड्यांनी येवन भरले, थोड्यांनी अजून भरूंक ना. आमकां ग्रांटेड केलें. थोडे थोडे समजता कितें बाबा आमी बशे उलयता आनी आमी कांय करना म्हणून. पूण आमी हेचेर स्ट्रिक्टली आमी एक्शन घेवपाची स्टार्ट केल्ल्या. आतां आमी अरावंड 200 आमी ऑलरेडी नोटीस धाडलेली आहा, नोटीस सर्व केलेली आहा. तांकां 7-15 दिसांचो टायम दिलेलो आसा. तांकां तर तेंचे शॉप नाजाल्यार दुकान कितें तरी सील करपाचें ना जाल्यार तेंच्यांनी आपणाची येवन ती फी भरपाची आहा. आमी स्ट्रिक्टली आसा. आमकां रेवेन्यू हांगा कांयच ना आमच्या मुन्सिपालिटीक. आमकां पगार घालपाक प्रॉब्लम जाता एक एकदां. म्हणून आमी हे ड्रायव्ह आमी हो एक्चुअली पयलीं जावपा आसलेलो, खंयच्या कारणान तो जावंक ना. पूण आतां आमी 2.5 वर्सां आमी चालूच दवरलेलो आसा आनी हो चालूच उरतलो. आमकां लोकांक त्रास करपाचे ना. तुमी धंदो करता, हांवें पयलींय सांगला तुमी बिझनस करता, आमकां प्रॉब्लम ना. पूण एज पर कायद्याचेर तुमी ट्रेड लायसन आहा ती तुमी भरची, नाजाल्यार तुमचें कितें आहा तें आमी एक्शन घेतले आनी आमी तुमची दुकानां सील करतले. आमी जाले फाटले 1 म्हयनोभर हो एक्सरसायज चालू दवरला की ज्या कडेन आमची रेवेन्यू लिकेज जाता स्पेशली हावस टॅक्सांतल्यान ती आयडेंटिफाय करपाची. सो आमी ऑलमोस्ट 5 टिमी केल्ल्यो आनी एक 5 टिमीक वेगवेगळे वार्ड अलॉट केल्ले. आनी फर्स्ट स्टेज आशिल्ली ज्यांचे ते डॉक्युमेंट्स जर तर ना तांचे कडेन ते तांणी सबमीट करपाचे. सो इन the process आमी ऑलमोस्ट 100 150 सुमार आमी 200 प्लस आमी शोकॉज नोटिसीस दिल्ल्यो. आतां we are going to we have started from the first, म्हणजे जेणे कोणें पयलीं दिल्ली आनी जेणे कोणी डॉक्युमेंट हाडून दिवना तांचे कडल्यान आमी आतां सिलींग आतां आमी स्टार्ट केले कडेन under section 265A of Goa Municipalities Act. आतां एम्पल ऑफ ऑपॉर्च्युनिटी दिवन सुद्दां जर तर कोणी जर आमकां अशें फुड्यान येनात सबमीट करपाक आनी विदावट एनी ट्रेड लायसन जर तर बिझनस चालू दवरता जाल्यार अशी एक्शनूय चालू दवरतली. It is not that we are deriving some satispleasure out of this. आमकांय वायट दिसता की खंयचे तरी बिझनस आमी सील करतात म्हणून, पूण हेजो अर्थ असो न्ही की we will wait endlessly and will try to give as much long rope as possible, अशें जावचें ना. सो आमी मागतात लोकां कडेन की तांणी म्युनिसिपालिटी कडेन कॉपरेट करचें, म्हणजे एस्पेशली बिझनस हावसिसा कडेन, जे जेणे कोणी अशें जांकां कोणें जांकां हे ज्यो पळय शोकॉज नोटिसीस पडल्या पळय, तांणी फुडें येवन सगळे त्या कॉम्प्लायन्स करून घेवचें आनी बरे भशेन आपली बिझनस चलोवचे. आवाज गोंयचो बुलेटीन हांगाच सोंपता. दीप्ती तुमची रजा घेता. आणखी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 यूनिवर्सिटी मस्त, फ्यूचर जबरदस्त. Join Parul university, Vadodara, Gujarat. हांव गोमंतक वाचतां. गोमंतकाची आक्रमक भुमिका गोंय गोंयकारपण राखपा खातीर, हाच्या खातीरूच गोमंतक वाचपाची गरज आहा. हांव वाचतां, तुमीय बी वाचात. आमचो गोमंतक मराठी पेपर बरी सारकी गुड फेर न्यूज दियत आसा. तांचे हांव खूब खूब आभारी. की गोमंतक प्रिंट मीडिया.